नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं ह्यो आसात प्रादेशीक खबरो. मुखेल खबरो. केंद्र सरकारान फुडली जनगणना जाती निहाय करपाचो निर्णय घेतला. कुंकळी मतदारसंघातल्या उस्किणी बांद ते बाळी मेरेनच्या रस्त्याचे सोबितीकरण कामाच्या प्रकल्पाचें उक्तावण आयज आमदार युरिया आलेमांव हांचे हस्तुकीं जालें. कामगार आनी रोजगार आयुक्त कार्यालय आनी दिशा फावंडेशन हांच्या जोड पालवान फाल्यां पणजेंत कामगार दिसाची कार्यावळ जातली. गोंय रान महामंडळाचे वतीन 17 आनी 18 मे मजगतीं तिसरो काजू महोत्सव जातलो. गोंय राज्य उच्च शिक्षण मंडळान राज्य शाळा शिक्षण वेवस्थेत समर्थ ई-गव्ह प्लॅटफॉर्माची अंमलबजावणी सुरू केल्या आनी गोंयांत ईव्ही चार्जिंग इन्फ्रास्ट्रक्चर मॉडेलाक मान्यताय मेळ्ळ्या. आतां पुराय खबरो. केंद्र सरकारान फुडली जनगणना जातीनिहाय करपाचो निर्णय घेतला. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांचे येजमानके खाला आयज नवी दिल्लींत जाल्ले मंत्रिमंडळाचे राजकीय वेव्हार समितीचे बसकेंत हो निर्णय घेतला. माहिती आनी प्रसारण मंत्री अश्विनी वैष्णव हांणी बसके उपरांत पत्रकारांक ही माहिती दिली. जातीनिहाय लोकसंख्या पारदर्शकपणान समजून घेवप आनी समाजांत एकवट स्थापन करप हो हाचे फाटलो हेतू आसा अशें तांणी सांगलें. इतले मजगतीं जातीय जनगणनेक केंद्रीय मंत्रिमंडळान मान्यताय दिल्या निर्णयाचें गोंय भाजपा वतीन येवकार दिला. जातीय जनगणना काँग्रेसीन केन्नाच तेंको दिवंक ना. ह्यान पयलीं 94 वर्सां पयलीं जातीय गणना जाल्ली ते उपरांत भारतांत केन्नाच जातीय गणना जावंक ना. मात आतां प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी ह्या विशयाक म्हत्व दिवन जातीय गणना करपाचो निर्णय घेतलो. ह्या गणनेचो निश्चितूच भारताच्या बहुसंख्य नागरिकांक फायदो जातलो अशें प्रदेशाध्यक्ष दामोदर नायक हांणी पणजे भाजप मुख्यालयांत घेतिल्ल्या पत्रकार परिशदे वेळार केला. फाल्यां मुंबयच्या जिओ वर्ल्ड कन्व्हेन्शन सेंटरांत वेव्स म्हळ्यार संवसारीक ऑडिओ व्हिज्युअल आनी मनरिजवण शिखर परिशद जाता. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ह्या शिखर परिशदेचें उक्तावण करतले. वेव्स शिखर परिशदेचो हेतू भारताक संवसारीक मनरिजवण अर्थवेवस्थेंत वर्स 2029 मेरेन $50 अब्ज बाजारपेठ उक्ती करपाचो आसा. हैदराबादेच्या जवाहरलाल नेहरू तंत्रगिन्यान युनिव्हर्सिटींतल्यान मल्टीमिडियांत पदवी मेळिल्ल्या अन्वेश निस्तलाक फाल्यां सावन मुंबयत जावपी संवसारीक ऑडिओ व्हिज्युअल आनी मनरिजवण शिखर सभेंत वांटो घेवपाची संद मेळ्ळ्या. आपली खोस उक्तायतना तांणी म्हळां, Hello everyone, this is Anvesh. I am a freelance editor and I am very glad to announce that I have participated in the Create in India Challenge of Waves 2025 World Audio Visual Entertainment Summit conducted by the Ministry of Information and Broadcast, and I have participated in the trailer making competition which was conducted in collaboration with Netflix, and I am very glad to announce that I got selected among the top 20 finalists who are attending the main event, the most awaited event in India, that is the Waves 2025 Summit. अशा यशस्वी कथां विशीं जाणून घेवपा खातीर आनी ह्या शिखर सभेंतल्यान तुमकां कितें तरी मेळोवपा खातीर वेव्स शिखर सभेक फॉलो करात. कुंकळी मतदारसंघातल्या उस्किणी बांद ते बाळी मेरेनच्या सोबितीकरण कामाच्या प्रकल्पाचें उक्तावण आमदार युरिया आलेमांव हांचे हस्तुकीं आयज जालें. लोकांची खूब आदींच सावन प्रलंबीत आशिल्ली मागणी आतां फळादीक जातली अशें विरोधी पक्ष फुडारी युरिया आलेमांव हांणी सांगलें. अपघात जावचे न्हय म्हूण राज्यभरांतले ब्लॅक स्पॉट्स पयस करपाची गरज आसा अशेंय तांणी मुखार सांगलें. ह्या प्रकल्पांत वॉकिंग ट्रॅक आनी लोकांक बसपाक बाग आसतले, जाका लागून सांजवेळा भोंवपाक आनी विसव घेवपाक लोकांक फावो तशी सुवात मेळटली. थळाव्या लोकांचे जिणेचो दर्जो सुदारपा खातीर हो उपक्रम आकार घेतलो अशी आस्त आलेमांव हांणी उक्तायली. लोकांच्या सहकार्याक लागून आयज ते घडत आसा. ह्या कामा वांगडाच अपघात जावपी वाठाराचेर उपाय काडटले अशेंय तांणी सांगलें. राज्यभर तरेकवार कारणाक लागून अपघात जायत आसात. हाका कांय ब्लॅक स्पॉट आनी इबाडिल्ली रस्तो अभियांत्रिकी जापसालदार आसा. ही उदरगतीची कामां करतना ह्या प्रश्नांचेर उपाय काडटले अशें आलेमांव हांणी मुखार सांगलें. कामगार आनी रोजगार आयुक्त कार्यालय दिशा फावंडेशन हांच्या जोड पालवान कामगार दिसा निमतान फाल्यां 1 मे 2025 दिसा कामगार दिसाची कार्यावळ घडोवन हाडटले. ही कार्यावळ पणजे पाठ्यावयल्या श्रमशक्ती भवनांतल्या 4थ्या माळ्या वयल्या कामगार आनी रोजगार आयुक्त कार्यालयाच्या मॉडेल करियर सेंटर प्रशिक्षण सभाघरांत जातली. हे कार्यावळींत मुखेलमंत्र्यांचे हस्तुकीं असंघटीत क्षेत्रांतले स्थलांतरीत घरकाम उद्देगीक आनी नगरपालिकांच्या 20 कामगारांचो श्रमगौरव पुरस्कार भेटोवन भोवमान करतले. तशेंच कामगार आनी रोजगार आयुक्त कार्यालयान कामगाराच्या कल्याणा खातीर कामगार आनी रोजगार आयुक्त कार्यालय, गोंय कामगार कल्याण मंडळ, बिल्डींग आनी हेर बांदकाम
कामगार कल्याण मंडळा वतीन अंमलबजावणी करपात येवपी विंगड विंगड येवजण्यांची माहिती करून दिवपा खातीर साबार सुवातांनी जागृताय कार्यावळी घडोवन हाडल्यात. कामगारांनी जागृताय कार्यावळीक हजर रावन तांच्या कल्याणा खातीर राबोवपात येवपी येवजण्यांची माहिती करून घेवची अशें कामगार आनी रोजगार आयुक्त कार्यालयान मागलां. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात. भारत सरकारच्या माहिती आणि प्रसारण मंत्रालयान संवसारीक ऑडिओ व्हिज्युअल आणि मनरिजवण शिखर परिशद म्हळ्यार वेव्ज 2025 आयोजीत केल्या. एनिमेशन, गेमिंग, स्पोर्ट्स, कॉमिक्स, फिल्म मेकिंग अशा साबार आव्हानांनी तुमच्या प्रतिभेचे प्रदर्शन करपाची संद साधपाक क्रिएट इन इंडिया चॅलेंज वरवीं ह्या उपक्रमात वांटेकार जावं येता. अधिक म्हायती खातीर www.wavesindia.org ह्या संकेतथळाक मुजरत भेट दियात. गोंय रान महामंडळाचे वतीन 17 आनी 18 मे मजगतीं तिसरो काजू महोत्सव जातलो. हो महोत्सव पणजे DB बांदोडकार मैदानाचेर जातलो. हे आदीं 25 आनी 27 एप्रील मजगतीं महोत्सवाचें आयोजन थारायिल्लें, मात पहलगाम आतंकवादी हल्ल्याच्या फाटभुंयेर हो महोत्सव रद्द केल्लो. आतां ह्या महोत्सवाच्यो नव्यो तारखो गोंय रान महामंडळान जाहीर केल्यात. तिसऱ्या काजू महोत्सवांत मुट्ट्याचो रोस काडपाची प्रक्रिया, काजू बियो भाजपाची प्रक्रिया, काजूची शेती कशी करप ते विशीं मार्गदर्शन आनी काजूचें मार्केटिंग विशीं खासा मार्गदर्शन सत्रांचें आयोजन केलां. गोंयच्या काजूची वळख आंतरराष्ट्रीय पावंड्याचेर व्हरपाक ह्या महोत्सवाचें आयोजन सरकार करता. गोंय राज्य उच्च शिक्षण मंडळान राज्य शाळा शिक्षण वेवस्थेंत समर्थ एक्स ई-गोव प्लॅटफॉर्माची अंमलबजावणी सुरू केल्या. हो बहुउद्देशी मुखेल डिजिटल उपक्रम 2025-26 शिक्षणीक वर्सा सावन सुरू जातलो. गोंय राज्य उच्च शिक्षण मंडळान गोंयांतल्या सगळ्या म्हळ्यार वट्ट 1480 शाळांक समर्थ एक्स ई-गोव पोर्टलाचेर ऑन बोर्ड घेवपाची येवजण आखल्या. डिजिटल एकीकरणाच्या प्रक्रियेंतल्यान राज्यभरांतल्या शाळांनी प्रशासकीय आनी शिक्षणीक प्रक्रिया सोपी आनी सुलभ जावची ही मोख दवरून हें काम मुखार वतलें अशें गोवा राज्य समर्थ ई-गोव प्रकल्प संचालक डॉ. महादेव गांवस हांणी सांगलां. गोंयांत EV चार्जिंग इन्फ्रास्ट्रक्चर मॉडेल मंजूर जाला. सरकार 50% जाल्यार चार्जिंग स्टेशन डेव्हलपर्सां कडल्यान 50% खर्च उबारपाच्या अटींचेर हो मॉडेल मंजूर जाला. सौर उर्जा, बायोगॅस तशेंच उदक तापोवपाच्या प्रकल्प चालीक लावपा खातीर अक्षय उर्जा विस्तारीत धोरण चालीक लावपाचो निर्णय हे बसकेंत जाला. सरकारी इमारतींत सदच्या कामा खातीर लागपी उर्जा सैमीक स्रोतांतल्यान तयार करून तिचो उपेग करपाचो निर्णय लेगीत हे बसकेंत जाला. गोंयचे पांचवेचारपणा सांबाळटना हरीत उर्जेचो उपेग करपाक सरकार म्हत्व दिता अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी सांगलां. समाज कल्याण मंत्री श्री सुभाष फळदेसाय हांणी आयज अक्षय तृतीयेच्या शुभ मुहूर्तार महोपाध्याय श्री देवदत्त पाटील हांच्या फुडारपणा खाला श्री विद्या पाठशाळेचो बुन्यादी फातर बसयलो. ही पाठशाळा पुर्विल्ल्या इतिहासीक गोंय रिवणांत आसा. ही श्री विद्या पाठशाला रुशिवान हे पवित्र भुंये शास्त्र अध्यापन कार्यावळ चालीक लायता. थंय चलयोय शास्त्रविद्या शिकतात. नव्या इमारती वांगडा श्री विद्या पाठशाला एक पवित्र गुरुकूल म्हणून उदेतली आनी ह्या प्रदेशांतल्या ऋषिवांचें दायज परतून जिवें करतली आनी तरणाट्यांक शास्त्रांनी समृद्ध करतली अशी आस्त फळदेसाय हांणी प्रगटायल्या. गोंय स्विमींग असोसिएशन फाल्यां तारीख 1 मे 2025 दिसा मांडवी न्हंयत चोडण जेटी ते रायबंदर जेटी मजगतीं सकाळीं 8 वरां ते 9:30 वरां मजगतीं उक्ती पेंवपाची सर्त आयोजीत केल्या. ते खातीर मांडवी न्हंयत वयल्या सुवाती मजगतीच्या उदकामार्ग क्षेत्रांतल्यान येरादारी करपी सगळ्यो बार्जी, प्रवासी लॉंची, क्रूज बोटी, उदका खेळ बोटी, पनेळ, फेरी बोटी, नुस्तेमारी बोटी आनी हेर यांत्रिकी आनी बिन यांत्रिकी नाविकांनी पेंवपा सर्तीक कसलीच आडखळ येवची न्हय म्हूण वयल्या काळांत बारीक नदर दवरून सवकसायेन येरादारी करची आनी गरज पडली जाल्यार सुरक्षीत अंतराचेर थांबचें अशें कळीत केलां. मुरगांव मतदारसंघांतल्या भितरल्या मार्गाच्या हॉट मिक्सिंगाचें काम पावसा पयलीं पुराय जातलें अशी माहिती थळावे आमदार संकल्प आमोणकार हांणी दिल्या. मुरगांव मतदारसंघांतल्या सडा वाठारांत भितरल्या मार्गांचे हॉट मिक्सिंगाचे कामाक आयज सुरवात केले उपरांत आमदार साळकार उलयताले. भितरल्या मार्गां कडेन फाटलीं कांय वर्सां दुर्लक्ष जाल्ल्या कारणान ते सामके इबाडल्यात. ताका लागून पावसाच्या दिसांनी थळाव्या लोकांक खूबच त्रास जाताले. गोंय सरकारान हातूंत लक्ष घालून भितरल्या सगळ्या मार्गांचें हॉट मिक्सिंग करपाचो निर्णय घेतिल्ल्यान आतां हो प्रश्न सुटावो जाला अशें मुरगांवचो आमदार संकल्प आमोणकार हांणी म्हळां. आनी खबरो सोंपोवच्या आदीं परतून एक फावट मुखेल खबरो.
केंद्र सरकारान फुडली जनगणना जातीनिहाय करपाचो निर्णय घेतला. कुंकळी मतदारसंघातल्या उस्किणी बांद ते बाळ्ळी मेरेनच्या रस्त्याचें सोबितीकरण कामाच्या प्रकल्पाचें उक्तावण आयज आमदार युरी आलेमांव हांचे हस्तुकीं जालें. कामगारांनी रोजगार आयुक्त कार्यालय आनी दिशा फावंडेशन हांच्या जोड पालवान फाल्यां पणजेंत कामगार दिसाची कार्यावळ जातली. गोंय रान महामंडळाचे वतीन 17 आनी 18 मे मजगतीं तिसरो काजू महोत्सव जातलो. गोंय राज्य उच्च शिक्षण मंडळान राज्य शाळा शिक्षण वेवस्थेंत समर्थ एक्स ई गो प्लॅटफॉर्माची अंमलबजावणी सुरू केल्या आनी गोंयांत EV चार्जिंग इन्फ्रास्ट्रक्चर मॉडेलाक मान्यताय मेळ्ळ्या आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं तुमकां परतून आयकूंक मेळटल्यो प्रादेशीक खबरो फाल्यां सकाळीं 7:25 तो मेरेन नमस्कार.